हॅलो गोंयकारां, गोंय जमनीचो वालोर ह्या व्हिडिओ सिरिसाचो एक भाग. आमची वळख, आमच्यो भावना, आमची जबाबदारी. आमची वळख, आमच्यो भावना, आमची जबाबदारी. जगान जी आमची वळख आसा तिची सुरवात जी आसा ती आमच्या घरा कडच्यान जाता. म्हणल्यार घर ही आमची बेज आसा. घर, गांव, तालुको, जिल्लो, राज्य आनी देश अशें प्रत्येकाची वळख आसा. आनी जेन्ना घर म्हणटा तेन्ना घरांतले आमकां सगळे लोक घरांची देवदेवस्पणां लागता. किंवा आमी जे गोंयकार आसा ते मागीर आमी कोंकणे, क्रिस्तांव, मोयर आसुनी आमकां सगळ्यांक कुटुंब लागता. आनी कुटुंब ही आमचे गोंयकारपणाची वळख आसा. कारण कुटुंबां जी आसा ती आमच्या आजे पणजे आनी तांचे वयर ज्यो कितक्योश्यो पिळगी आशिल्ल्यो तांचे वयल्यान आमच्या कुटुंबाची सुरवात जाल्ली आसा. आनी तेजो पुरावो म्हळ्यार आयज आमकां बापोल्या घरचे दायज अशे आमच्या कुटुंबाचे सदस्य आसा. तशेंच आमचे जे कोंकणे म्हळ्यार जे हिंदू लोक आसा तांकां कुटुंब, पुरीस आनी कूळ ह्यो गोश्टी भरपूर लागतात. आनी जशें आमचें घर आसा तशें कुटुंब आसा. आनी आमकां कुटुंबाचे लोक, कुटुंबाची देवदेवस्पणां आनी कुटुंबाचे मेल्ले जाणटेले हे सगळ्यां बद्दल आमच्या मनान भावना आसा. तसो आमचो जो गांव आसा, गांवचे सगळे लोक, गांवची देवदेवस्पणां आनी गांवची जमीन हे सगळ्यां बद्दल आमच्या मनान भावना आसा. तशेंच आमचें जें गोंय आसा आनी गोंयचे सगळे लोक ते मागीर कोंकणे, क्रिस्तांव, मोयर आसुनी ते आमचे सगळे गोंयकार. आनी आमची सगळ्यांची देवदेवस्पणां, देवाचे जागे, देवाची स्थानां, देवाच्यो वाटो, तशेंच आमचे सगळ्यांचे उत्सव म्हळ्यार फेस्टिवल, आमच्यो धार्मीक कला म्हळ्यार कल्चरल आर्ट जेचे वयल्यान आमचेर संस्कार जाता. तशेंच आमची सगळ्यांची भाशा, इतिहास, तशीच हांगसरली जमीन म्हळ्यार शेतां, भाटां, दोंगर, उदकाचे जागे, न्हंयो, धुरवो हे सगळ्यां बद्दल आमच्या मनान भावना आसा. तशेंच आमचो जो देश आसा आनी ह्या देशाचे सगळे लोक, देशाची जमीन आनी देशाची संस्कृती जी वेगळी वेगळी आसा हेजे बद्दलय आमच्या मनान भावना आसा. कारण हे सगळ्यां वयल्यान आमचें जीवन आसा, जिवनाक विशय आसा, सब्जेक्ट आसा, कारण आसा. आनी हे सगळे कितके बरें आसतले तेजे वयल्यानूच किंवा आमी बरे तरेन राखतले तेजे वयल्यानूच आमची बरी उदरगत आसा, आमचें संरक्षण आसा. आनी हे सगळे गोश्टीचो आमकां फक्त भावनात ना तर हेजो आमकां खरो मोठो अभिमान आसा. आनी हे सगळ्यां वयल्यान आमचें बरें मोटिवेशन आसा, जिवनाक इन्स्पिरेशन आसा. आनी हे सगळे गोश्टीचो आमकां वालोर, रेस्पेद आसा. आनी हे सगळ्याचो सगळ्याची आमकां जबाबदारी आसा. हे प्रत्येक गोंयकारान आयज समजपाची गरज आसा. आनी जशें आमचें घर आसा, गांव आसा, हे आनी आमचें जें घर, कुटुंब आसा, हे कुटुंबाक बीन आमी बांदलेले आसा. आनी कुटुंबाची जी देवदेवस्पण आसा, कुटुंबाचे ती आमकां लागता. किंवा कुटुंबान जे जाता मरता तेंचे आमकां सुयेर सुतक लागता. आनी किंवा आमचे जे मरोन गेल्ले लोक आसा तेंचे आमकां श्राद्ध करचें पडटा. किंवा आनी कसले कसले विधी करचे पडटा. किंवा आमी जर क्रिश्चन भाव आसा तर तांकां मीस दिवची पडटा. किंवा बाकीचे कसले मुस्लीम धर्माचे आसतात आनी खंयचे वेगळे धर्माचे आसतात ते धर्माच्या पद्दतीन आपल्या पुर्वजांचे बीन आमकां विधी करचे पडटा. अशी पद्दत आसा. आनी ह्यो खरी आमच्यो जबाबदारी आसा. त्यो आमी दुसऱ्याक दिवपाक शकना आनी दुसऱ्यो त्यो घेवपाक शकना. तसो आमचो गांव आसा, गांवची सगळीं देवदेवस्पणां आसा, ही सुद्दां आमची जबाबदारी आसा. तशी गांवची जी जमीन आसा, जे शेतां, भाटां, दोंगर, उदकाचे जागे जेचे वयल्यान आमचें पर्यावरण आसा, किंवा दोंगरा वयल्यान आमचे उदकाचे रिसोर्स आसा, म्हळ्यार झरे, तळयो, व्हाळ आसतले. आनी तेजे वयल्यान आमची सगळीं शेतां, भाटां आसतली, सगळी लागवड आसतली. म्हळ्यार आमची सगळी जेवणा खाणाची हांगसर वेवस्था म्हळ्यार आमचें गोंय जें आसा समृद्ध करून दवरलेलें आसा. आनी ही सगळी जी गांवची आमची जमीन आसा, म्हणजे आमचे गांव जे आसा ते समृद्ध करून दवरलेले आसा. आनी गांवची जी जमीन आसा, हे जमनीचेर आमची सगळी देवदेवस्पण आसा, आमची संस्कृती आसा. म्हळ्यार हें सगळें आमचें दायज आसा. आनी ही सुद्दां सांबाळप आमची जबाबदारी आसा. आनी आयज गोंयांत कितें जालां, आयज उदरगतीच्या नांवार गोंयांत आमची जमनी विकप चलिल्ली आसा. आमची शेतां, भाटां, दोंगर आयज विकलेले आसा, किंवा खूब मोठ्या प्रमाणान विकप चलिल्लें आसा. आनी जे आयज गोंयांत भायले लोक रावतात तांकां हांगसरल्यो कसल्योच भावना, अभिमान, जबाबदारी ना. तांकां ज्यो भावना, अभिमान, जबाबदारी आसा त्यो तेंच्यो घरच्यो, कुटुंबाच्यो, गांवच्यो म्हळ्यार तेंच्या लोकांच्यो, संस्कृतीच्यो आनी तेंच्या राज्याच्यो आसा. आनी हे देशान लोकशाही आसा. लोकशाही म्हळ्यार प्रत्येकाक आपले लोकांक संस्कृती आनी आपले राज्य राखपाचो अधिकार आसा. पूण आयज गोंयांत आमचेर गोंयकारांचेर अन्याय जाता. कारण गोंयांत आयज भायले लोक जे आसा ते खरें म्हळ्यार 10 ते 15% आसपाक जाय आशिल्ले. पूण ते आयज 40 काय 50% जाल्यार आमकां खबर ना. आयज वयता थंय सगळ्याक भायले लोक दिसता. आनी ताका लागून आयज आमच्या गोंयचे अस्तित्वाकूच, किंवा गोंयची संस्कृती, किंवा गोंयच्या अस्तित्वाकूच मोठो धोको निर्माण जाल्लो आसा. हेजेर आयज गोंयकारांनी विचार करपाक जाय. आनी आयज गोंयांत कितें आसा, गोंयांत जी कामां धंदे आसा, जे आमकां गोंयकारांक मेळपाक जाय आशिल्ले ते आमचे कामां धंदे आयज भायले लोकांक दिल्ले आसा. आनी ताका लागून गोंयकार जो आसा खूब फाटीं पडलेलो आसा. आनी आयज गोंयांत खुबश्या गोंयकारांक रावपाक घर ना, जागे ना, चलपाक वाटे ना, भोंवपाक घुवपाक घर ना. ताका लागून गोंयकार जे आसा ते आपले
भावा कडेन, घरच्या कडेन, शेजाऱ्या कडेन, गांवच्या कडेन आयज झगडटात। खरें म्हळ्यार हे सगळे लोकां वयल्यान आमकां एकामेकाक बरो आदर आशिल्लो, आमची सगळी संस्कृती आशिल्ली, आमचे सगळ्यांचें संरक्षण आशिल्लें आनी एकमेकाच्या आदाराचेर सगळे बरे आनंदान चलताले आनी गोंय सुद्दां पळोवपाक बरें दिसतालें। पूण ह्यो ज्यो गोश्टी आयज आसा ह्यो फाटीं पडलेल्यो आसा आनी आयज आमी जे आसा खरें पळोवंक गेल्यार आमच्या गोंयकारपणाच्या पद्दतीन आमी आमच्या कुटुंबांनी बीन एकमेका कडेन झगडोवपाचें ना किंवा एकमेकाचें वायट करपाचो आमकां अधिकार ना। जर आमी अशें एकमेकाचें वायट करता जाल्यार तेजो जो परिणाम आसा तो फुडें आमच्या भुरग्यांक तेजी भोगची पडटा। किंवा आमचे जे गांवांत जरी आमी कोणाचेर अन्याय करता जाल्यार तेजी शिक्षा आमकां गांवचो देव करता, अशी आमचो एक अनुभव आसा किंवा एक गांवची जी पद्दत आसा। कारण आमचें गोंय जें आसा तें जागृत आशिल्लें। पूण ह्यो ज्यो गोश्टी आसा आयज आमी विसरलेले आसा, कारण किंवा ताका आमी विसरलेले आसा। आनी जे कोण आयज आमचे गोंय काबार करता, आमचे गोंयची जमनी काबार करता, आयज तेंचे कडेन आमी बरेपण करून आसा। हे खरें आमचें अज्ञान आसा किंवा दुर्दैव आसा आनी हेकाच लागून आयज आमचें गोंय काबार जाता। हेजेर आयज खरें गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा। आनी आयज जे आमचे भुरगे आसा ते आपल्या घराची, कुटुंबाची किंवा आमचे जे देवदेवस्पणां आसतलीं कुटुंबाची बीन, आमच्या पुर्वजांचें श्राद्ध करपाचें आसतलें, आमचे क्रिस्तांव भाव आसतले तेंचे मीस बीन दिवपाचें आसतलें, किंवा आमचे वेगळ्या धर्माचे पद्दतीन जे कितें आमचे पुर्वजाचे आपली देवदेवस्पणां बीन करपाचें आसतलें, हे हितून किंवा आपली गांवची जी देवदेवस्पणां आसा, गांवचे जे कल्चर आसा हे सांबाळपाक, गांवची जमीन सांबाळपाक, राखपाक आयज कमी पडटा। आनी हेजें कारण कितें तर आयज गोंयकारांक, आमचे जे भुरगे आसा तांकां आयज काम धंदे ना किंवा आयज खूब जाणांक रावपाक घर ना, जमनी ना। ताका लागून आमचे जे गोंयकार आसा, आमचे जे भुरगे आसा ते आयज लग्न बीन जावपाक फाटीं उरता किंवा लेट जाता आनी किंवा लग्न जायकूच ना। ताका लागून आयज जे आमचें जनरेशन आसा हें आयज स्लो जाल्लें आसा किंवा आमचो जल्म दर जो आसा, बर्थ रेट आसा तो कमी जाल्लो आसा। हेजेर सुद्दां आयज हेजे वयल्यान आयज आमच्या गोंयच्या अस्तित्वाक सुद्दां धोको आसा आनी हेजेर सुद्दां आयज गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा। आनी जो आयज गोंयांत कितें आहा, देवा धर्माच्या नांवान मोठो बोवाळ चल्ले। आयज गोंयांत कितें जाल्लें आहा, आयज गोंयांत सगळे वायट लोक हाडून हांगसर भरलेले आसा। म्हळ्यार खुनी, बलात्कारी, चोर आसतले किंवा आयज जे बांगलादेशी, रोहिंग्या टेररिस्ट आसतले आनी हेजे पुरावे आयज गावल्ले आसा। आनी हे सगळे लोकांक लागून आयज गोंयांत खून, बलात्कार, चोरी म्हळ्यार क्रायम जो आसा खूब रेट वाडलेलो आसा। आनी ताका लागून आयज ज्यो आमची चेडवां आसा, बायलां आसा, भुरगीं आसा तेंचे सुरक्षेचो आयज मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा। आनी गोंयांत दुसरो आनी एक म्हळ्यार ह्या सुद्दां गोंयकारांनी आयज हेजेर विचार करपाक जाय। आनी गोंयांत आयज देवा धर्माच्या नांवार खूब मोठो बोवाळ चल्लेलो आसा। म्हणजे आमचो देव, धर्म, संस्कार, संस्कृती जो आसा ते काबार जाता किंवा कोण तरी काबार करता, अशें आयज बोवाळ चल्लेलो आसा। खरें म्हळ्यार आमचो देव, धर्म, संस्कार, संस्कृती जें कितें आसा हें आमच्या गोंयचे जमनीर आसा किंवा जी गोरवां आसा, ज्या गोरवां वयल्यान हांगसरलें गोंयचें नांव आसा। गो म्हळ्यार गाय किंवा सांस्कृतीक महत्व आसा आमच्या कोंकणाच्या पद्दतीन। आनी हे सगळे हे गोंयचे जमनीचे आसा आनी जे आयज कोण गोंयची जमनी काबार करता, गोंयची जमनी विकतात, तेच आयज हांगसरली देवस्पणां, संस्कार, संस्कृती जी आसा किंवा जी गोरवां आसा जांकां आयज रावपाक चरपाक जागे ना, हे सगळे काबार करता। हें गोंयकारांनी सारकें समजपाची गरज आसा। आनी जे आयज हांगसर भायले लोक जे हांगसर हाडून दवरल्यात, जे वायट बरे कसले लोक हाडून दवरल्यात, ते कित्याक लागून हाडून दवरल्या, तर तेंचे वयल्यान हांगसरली वोट बँक आसा। आनी ते जे लोक कितें आहा वायट बरे धंदे करता तेजे वयल्यान जे आमचे हांगसर जेणे कोणी हाडल्या, हे गोंय कोण चलयता तांकां बरें कमिशन गावता आसतलें किंवा हे लोकां वयल्यान ते कसले आमच्या धर्माचे इशू आनी कसले इशू तयार करता आसतले आनी तेजे वयल्यान आमच्या गोंयच्या लोकांक डिवायड करपाक गावता आसता। आनी लोक डिवायड जाले म्हणटकीर हांगसरली जमनी, शेतां ज्यो जमनी आसा त्यो बरी विकपाक गावतले, अशें तेजे फाटलें षडयंत्र आसता। हेजेर खरो गोंयकारांनी आयज विचार करपाची गरज आसा। हेजेर गोंयकारांनी खरें हुशार जावपाची गरज आसा। आनी गोंयकार खरे जे आसा आयज खरे कापस्तारीचे गोंयकार जावपाची गरज आसा। कापस्तारीचे म्हळ्यार आंगान मनान घट, बरें काम कश्ट करतले, आपले घर गांव राखतले आनी गोंयांत खंय तरी गोंयकारांचेर अन्याय जाता जाल्यार सगळे एकटे येतले आनी जी गोंयची सिस्टम आसा ती आमच्या गोंयकाराचें संरक्षण करपाक, गोंयकारांक न्याय दिवपाक कमी पडटा। आनी आमच्या संरक्षणा खातीर आमचें गोंय राखपा लागून आमकां झगडचें पडटा जाल्यार आमी झगडटले, जिखतले आनी आमचें गोंय जें आसा तें आमी राखतले। कारण गोंय जी आसा ही आमची वळख आसा, गोंयान आमच्यो भावना आसा आनी गोंय आमची जबाबदारी आसा। देव बरें करूं।